गोंय गुन्यांव फाट्यान धारगाळेंतल्या सुकेकुळण वाठारांत हसन नियाज हो 35 वर्सांचो आनी मोहम्मद कुही ह्या 57 वर्साच्या दुबावीत आरोपीक अटक करून सुमार 1.5 कोटी रुपया मोलाचे सुमार 1.3 किलोचे लिक्वीड गोल्ड जप्त केले। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे दोगूय मूळ केरळचे। ह्या दोगांनी दुबयच्यान भांगर चोरी करून आपल्या कपड्या भितर खासा शिवून लिपोवन दवरले असो आरोप आसा। फुडले चौकशे खातीर तांकां मुरगांवच्या कस्टम अधिकाऱ्यांच्या हातांत दिल्यात। गोंय गुन्यांव फाट्यान धारगळे सुकेकुळण वाठारात कारवाय करत भांगराची तस्करीचो प्रयत्न उक्ताडार हाडलो। गुप्त माहितीच्या आदाराचेर केल्ले कारवायेंतल्यान 2 दुबावितांक अटक केल्या। तांचे कडल्यान सुमार 1.5 कोटी रुपया मोलाचे सुमार 1.3 किलो लिक्वीड गोल्ड जप्त केला। अटक केल्ल्या आरोपींची वळख केरळातले हसन नियाज आणि मोहम्मद कुही अशी जाल्या। पुलिसांनी दिले माहिती प्रमाण हसन नियाज कतार एअरवेजच्या विमानतळांतल्यान दुबयच्यान गोंयांत आयिल्लो, जाल्यार हेर आरोपी केरळांतल्यान रेल्वेंतल्यान मडगांव पावले आणि उपरांत भांगराची खेप घेवपा खातीर मोपा विमानतळार आयले। दोगूय एकठांय भोंवताना पुलिसांनी ताका धारगळे आडायले। तपासात तांच्या वस्तीत आनी भितरल्या कपड्यांत लिक्वीड गोल्ड खासा लिपयल्ले सापडले। कायदेशीर प्रक्रिया पुराय करून गुन्यांव फाट्यान भांगार जप्त केला आणि फुडल्या तपासा खातीर आरोपींक कस्टम खात्याकडेन दिला। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।